आयज आमी कामराबाद टोंका हांगा आसा. तुम्ही पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान जे व्हाळ आसा ताचे WRDन साफ सफाईचें काम सुरवात केल्लेली आसा. पावस पडच्या पयलीं हें काम सुरवात करपाक खूब गरजेचें आसा आनी हांगाच्यान ते आयनॉक्स मेरेन हें काम चालूच उरतलें. इन गुवाहाटी, नितीन गोलतकर. तर आमच्या मुखार आसा WRDचो इंजिनियर शैलेश फळदेसाय. तेंचे कडेन आमी जाणून घेवया व्हाळाची साफ सफाई कशी चल्ल्या ती. तर सर, व्हाळाचें जें काम चल्लां कशी साफ सफाई कितें तेंचें काम? न्ही, आमी आतां लास्ट दोन वर्सां काम चालू आसा आमच्या ताचेर. ऑलमोस्ट आमचे बेजिकली रिटेनिंग वॉल बी जे आसा ती बांदून जाल्या आमची आनी लास्ट 2 वर्सां आमी ती क्लिनूय केल्या. आतां आमी प्री मनसून आमकां ते बुशीस किंवा प्लास्टीक कितें आयलें तें क्लीन करून सगळो व्हाळ क्लीन करून मनसुनाची तयारी करता आमी आतां. सर, टोंका कामराबाटान जें काम चालू आसा हय हय तेंचें तुमकां कितें सांगपाचें? ना, टोंकार आतां कितें आसा, आमी जे बुशीस जे आयिल्ले आसा किंवा प्लास्टीक फ्लोट जाल्ले आसा ते बुशीस आमी काडटात आतां फूल. ते आमी आतां थॉरोली फ्रॉम कामराबाट टील आयनॉक्सा कडेन येतले आनी तें जालें म्हणटकीच आमचे मनसुनाची तयारी जाली. लास्ट 2 years आमी डिसिल्ट करून जालें तो, नाला फूल डिसिल्ट केला. खंय उरला तो पोर्शन सुद्दां आमी आतां ओन केलें. थॉमस गॅरेजी कडेन आमचो उरिल्लो काही रिजना खातीर थॉमस गॅरेजी कडलें एक्सटेंशन भितर आयिल्लें बी तें आमी ते वॉल बांदून आतां आमी थंयची माती सुद्दां काडून जाली आमचें. ऑलमोस्ट आमचें टोटल वर्क इज कंप्लिटेड. 99% काम कंप्लीट जाल्लें आसा. आतां आमी फक्त उरिल्ले फक्त ते बुशीस प्लास्टीक किंवा झाडां पडिल्लीं आसा पळय भितर ती काडून आमी आतां भायर सरता. आनी रिटेनिंग वॉलाचें सर कितले पर्यंत? रिटेनिंग वॉल ऑलमोस्ट कंप्लिटेड जाला. फक्त एक आमचे 15-20 मिटर एक कडेन उरला. तें सुद्दां आतां आमी एक आठवड्या भितर कंप्लीट करतले. आनी दुसरें म्हणजे सर 2 वर्सां जालीं हे जे पावसान अख्खे बुडटाले. बरोबर. लास्ट 2 वर्सां जाल्यार आमी हें डिसिल्ट केल्ल्यान कामराबाट, पिटरबाट किंवा तालिगांव, कारंजळे तुमकां केन्नाच आयकून येवना की बुडटा म्हणून. आतां तो फ्लो डिसिल्ट केल्ल्यान वॉटर रिटेंशनूय आमचें चड जाता नाल्यान आनी उदक चल्लें. हे जे हांगा न्यू पंपींग मशीन जे बसयल्या ताका लागून लोकांक कितले रिलीफ मेळ्ळा? हांगा आतां मळ्यान जें पंपींग स्टेशन केल्लें आसा आमी गेल्या वर्साच्यान आमी स्टार्ट केलां तें. सो गेल्या वर्सा मॅक्झिमम पावस पडिल्लो म्हणटा जुलयान केन्ना तरी एक 2-3 दीस मॅक्झिमम. आनी असो पावस केन्नाय पडूं ना. त्या वेळार सुद्दां आमच्या मळ्यान एक सुद्दां खंय बुडिल्लें कांयच हेंच येवना आमकां. सो दीस इज रियली फंक्शनींग वेरी वेल.